आसगावच्या रस्त्याची साप वाट लागल्या। रस्त्यार व्हड फोणकुलां पडल्यात। फोणकुलांनी पावसाचे उदक तुंबला जाल्यार येरादारी करप्यांक ही सुवात भोव धोक्याची जावन रावल्या। पावसा आदी ही कामां पूर्ण जावपाक जाय आशिल्ली, पूण परिस्थिती जैसे थे आशिल्ल्यान थळावे बेजारल्यात। पळयात नितीक्षा गांवकाराचो रिपोर्ट। सध्या आमी आसा आसगाव वाठारांत। आमकां सगळ्यांक खबर आसा आसगावचे रस्ते हे बरेच पिड्ड्यार आसा। डीएमसी कडल्यान ते पुराय हो रस्तो जो आसा पिड्ड्यार आसा। आयज आमी हांगा पळयतात ह्या रस्त्या खातीर हांगा खुबशे एक्सिडेंट जातात, तशें पावसान हांगासरल्या थळाव्यांक खुबशे त्रास सोंसचे पडटा। हो जो रस्तो आसा इतलो पिड्ड्यार जाल्लो आसा, 2 व्हिलर आसूनी 4 व्हिलर आसूनी मागीर ती इमर्जन्सी 108 व्हेकल आसूनी तश्योच व्हडल्यो बसी ज्यो आसा ह्या सगळ्यांक हांगा त्रास सोंसचे पडटा। आयज आमी पळयतात पावस व्हडलो पडलेलो आसा आनी हांगा इतली टी फोणकुलां पडलेली आसा आनी ह्या फोणकुलांनी उदक भरता आनी हांगासरल्या थळाव्यांक खुबशे त्रास सोंसचे पडटा। खंय तरी आयज ऑथॉरिटीज ज्यो आसा तेंच्यांनी खंय तरी बेगीनच्या बेगीन हें काम पुराय करपाक जाय आशिल्लें, पूण आजून मेरेन हांगा कांयच कारवाय केल्ली आमकां पळोवपाक मेळना। हे सगळे जे काम आसा हे पावसा पयलीं पुराय जावपाक जाय आशिल्ले, पूण ते आजून मेरेन हांगा जाल्ले ना। हांगा खुबशे त्रास थळावे सोंसतना आमकां पळोवपाक मेळटा। तशेंच मेन म्हणजे हांगासरल्यान बसी वचनात। हांगासर जे थळावे रावतात, जे कोण कामाक वयता तांकां चलत डीएमसी कडेन वयचें पडटा। खंय तरी आयज हो जो रस्तो आसा हो तात्पुरतो आयज हांगा रिसर्फेसिंग करपाची गरज आसा। तशेंच तुमी म्हाज्या फाटल्यान हांगा पळोवपाक शकता हांगा उदक भरता आनी हे उदक वचपाक हांगा वाट ना। खंय तरी आयज आसा बेगीनच्या बेगीन हे सोल्युशन काडपाक जाय, ना जाल्यार अशेंच एक्सिडंट ह्या रस्त्याचेर हांगा जायत रावतले आनी कोण ना कोण आपलो जीव हांगा वगडोवन बसतलो। आज तुम्ही पळयतले हांव कंटिन्यूअस ह्या रोडाचे व्हिडिओ काडटा, कारण कित्याक हे तुमी पळयतात हे उदीक व्हांवता हांगासून, पण इतले डीप हांगासर हे कोणाक कळटलें। आत्तां जस्ट ना हांव हांगासून क्रॉस करता आसतना एकटो पडलो, तेचो पांय हांगासून दुखला। म्हणटकूच आयज हांगासरल्या लोकांक कितें हांगा मरपाचें। हांव गव्हर्मेंटा कडेन हे जे कन्सर्न ऑथॉरिटी आहा पळय हेंचे कडेन मागता, हे पळय हांगासर हेंचे वावतुली पळय उदीक वचपाक सारकें ड्रेनेज ना। हे रस्त्यार येता उदीक आनी लोक हांगासर पडटा। आयज पयशे जाल्यार हांगासून बसी वयताले लोकांक हांगासर त्रास जाता। आयज वचपाक बसी मेळना, म्हणटा आयज खंय ना खंय हांगासर त्रास जाता। हे म्हणून हेका लागून आमकां हांगा येवन हे दाखोवचें पडटा लोकांक। म्हणून खंय ना खंय प्रॉब्लमूच फेस करचे पडटा, कित्याक ड्रेनेज ना ताका प्रॉपर तेंचे हे खंय ना तांकां ते उदीक वचपाक वाट ना। हे कोणी तरी करूंक जाय न्हू, कित्याक लोकांक हांगा त्रास जाता। म्हणून मागता हांव कन्सर्न डिपार्टमेंट आनी जे PWD जावं खंयचे डिपार्टमेंट लागता पळय तेंच्यांनी येवन हे पळोवन बेगिनल्या बेगीन हे लोकांक हे करून दिवचें। पळय आयज हांवूय पळयता की तेंचें काम चालू आहा, पावसूय आहा। हांव म्हणटा पावस आहा बरें आहा, खंय हांव म्हणटा कितें आतां पळय उदीक भरला थंय ते एटलिस्ट गुणे घालून ते हें करून ते होणट्यान पडटा लोक। हे कोण पळयतलो? हे कोणी तरी येवन पळोवंक जाय न्हू, कित्याक हे होणटे डेंजर आसा। आयज एकटो पडलो, फाल्यां आनीक 2-3 जाण पडटले। कंटिन्यू हेंचे दुखापत घेवपाचें आनी घरा वचपाचें। हेचे कोण डॅमेज कोण दितलो हेंकां? खंय तरी स्टॉप जावंक जाय न्हू हे। हांव जाणा रोड करूंक मेळचो म्हाकाय कळटा पावस पडटा, पण हेचे तितलो तरी उपाय काडूंक जाय न्हू। हे पळय उदीक पळय व्हांवता हांगासून ड्रेन एक हें केलें जाल्यार सारकें रस्त्यानसून भितून वयता न्हू ते कोण करतलो? गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, मनीषा जाधव आनी संगीता ओली।